भाऊ मोगाच्या नो आईच्या अपूर्वेच्या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जॉब पात्रियार्क म्हणता म्हजो देव जिवंत आसा आनी ह्या संवसाराचेर तो उबो रावतलो. जॉबाचो बूक अध्याय 19 ओळ 25. जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25. माय लॉर्ड इज लिव्हिंग. होय मोगाच्यानो आमचो देव जिवंत आसा. ह्या भोपळीत सक्रामेंतान हजर जाता. ताच्या सांगाता मोगाच्यान आमचो वेळ करशिया. गावयान तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत ये 17 ऑन पेज नंबर 28. ये 17 ये 17. तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमिया सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सडवणदारा आतां आनी सदां सर्वदा तुज्या नांवाक जावं अर्गां आनी होगळाप स्तुती महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भाऊ मोगाच्यानो
आमी नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमी आसता. हो म्हयनो सांता भक्तांचो म्हयनो. आमच्या मालगड्यांचो उडासकन तांच्या पुलकत्रींतल्या त्या जाग्यार जावन परिशुध्द जावन सर्गींचे राज चडच्या खातीर मागचो हो म्हयनो जावन आसा. तर मोगाचे न्हू आमी नियाळ करता तेसलोनिकाकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायान 3ऱ्या वळीर. 1 Thessalonians chapter 4 verse 3. तुम्ही भाग्यवंत जाय म्हणून देवाची अपेक्षा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हणजे उपरांत तुम्ही सांगा तुम्ही भाग्यवंत जाय म्हणून तुम्ही भाग्यवान जायचे म्हणून देवाची अपेक्षा, अपेक्षा, देवाची खुशी, देवाची खुशी, देवाची मांडावळ, मांडावळ, देवाची येवजण. येवजण. वय समयान जेजू हांवें भाग्यवंत जायचें, भाग्यवान जायचे, हांवें एक सांत जायचें, सांत जायचे, हांवें एक भक्त जायचें, भक्त जायचे, हांवें सासनीक जिवीत आपणायचें, सासनिक जिवीत हांवें सर्गींच्या राज्यांत सर्गींच्या राज्यांत तुझ्या संगाता तुझ्या संगाता सासनाच्या सासनाक सासनाच्या सासनाक राजवडकी चलयचें. राजवडकी चलयचें. मोरये माया सांगाता, माया सांता भक्तां सांगाता भक्तां आनी आंज बडव्यां सांगाता. आंज बडव्यां देवाक होगळशीसय देवाक होगळशीसय आनी देवान तयार केल्लें देवान तयार ते केल्लें. सर्गींचें दायज, सर्गींचें दायज, सासनाची संपत्ती सासनाची संपत्ती, आनी सर्गींची दिरवी सर्गींची दिरवी, आनी सर्गींची महिमा, सर्गींची महिमा, सर्गींचो वैभव सर्गींचो वैभव हांवें आपणायचें. हांवें आपणायचें. दैवी कुटुंबांत दैवी कुटुंबांत हांवें जियेसय. हांवें जियेसय. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका होगळाप बापा, तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका पवित्र जय जय आत्म्या, तुका पवित्र. हालेलुया, हालेलुया, होसान्ना, होसान्ना, हालेलुया. हालेलुया. पळय मोगाचें न्हू जोब पात्रियार्काक एक विशेश उर्बा आसली ताच्या जिवितान. कसली उर्बा? ताणें सदांच देवाचेर दिश्ट घालून तो जियेलो. देव दोळ्यांक दिसना, दिसता की दिसना तो, जाल्यार ही दोळ्यांक दिसनातल्या देवाक मोगाचें न्हू ताणें ताच्या आत्म्याच्या दोळ्यान पळोवन ताणें केदाळें सांगचें आसलें. अशें जोबाच्या प्रत्येकाच्या बुकान 19 अध्यायान 25व्या वळीर आमी अशें वाचता. जॉब चॅप्टर 19 verse 25. पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वीर उबो रावतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू ताणें जॉब पात्रियार्कान वय पात्येन विस्वासान मोगाचें न्हू ताच्या काळजांत ताणें हे देवाचें उतर जागेन दवरलें की तसो देव सोडवणदार जिवंत आसा. दोळ्यान दिसनातलो देव खरोच आसा, निरंतरी ताजेर दिश्ट घालून आसा आनी एक दीस तो प्रत्यक्ष जातलो. देव प्रत्यक्ष जावच्या पयलेंच मोगाचें न्हू भावार्थाच्या दोळ्यांनी आत्म्याच्या दोळ्यांनी जेव पात्रियार्कान पळयलें. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हजो सोडवणदार म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा जिवंत आसा म्हूण हांव आनी तो शेवटी आनी शेवटी पृथ्वीर उबो रावतलो. प्रत्येक उबो रावतलो. आनी ह्या कातीचो नाश जाल्या उपरांत ह्या कातीचो या कातीचो नाश जाल्या उपरांत नाश जाल्या उपरांत म्हज्या कुडींत म्हज्या कुडींत हांव देवाक देखतलो, देवाक देवतलो. जाका हांव देखतलो, हांव देखतलो. तो म्हजो पक्षी घेतलो. म्हजो पक्षी म्हजे दोळे ताकाच पळयतले, दोळे ताकाच परक्याक न्ही, परक्याक न्ही. परक्याक न्ही. म्हजे भितर म्हजे भितर म्हजें काळीज काळीज अत्रेगान अत्रेगान विरोन गेला. विरोन गेला. हालेलुया. हालेलुया. वय समयान जेजू वय समयान जेजू. म्हजें काळीज म्हजें काळीज तुजेर अत्रेगान आसा. अत्रेगान तुका हांवें पळयचय, हांवें पळयचय. तूं जें दर्शन हांवें घेजय, दर्शन हांवें घेतलें. तुजी झडती हांवें पळयचय, तर ती हांवें पळयचें. तुवें म्हजो पक्षी घेजय. म्हजो पक्षी घेतलें. खंडीत जावन जावन तूं म्हजो पक्षी घेताय, म्हजो पक्षी घेताय. तूं म्हज्या पक्षान आसाय, म्हज्या पक्षान आसाय. तूं म्हज्या संगात आसाय, म्हज्या संगात आसाय. म्हज्या विरोध रावतलो कोण आसा, विरोध रावतलो कोण म्हजी सर पातकां तूं बक्षिताय, सरपतकात बक्षिताय. सर शिरापांतले तूं म्हाका निवारताय. शिराप म्हटलें म्हाका तुमी वारताय. म्हजे विरोध विरोध म्हज्या दुस्मानांनी म्हज्या दुस्मानांनी केल्ल्या सर वायटांतले, सर वायटांतले, जादू मंत्रांतले, जादू मंत्रांतले, माट मंत्रांतले, माट मंत्रांतले, दुष्ट सक्त्यांतले दुष्ट सक्त्यांतले, तूं म्हाका निवारताय. तूं म्हाका निवारताय. कित्याक तूं म्हजो जावन आसाय. तूं म्हजो जावन आसाय. तुवें म्हज्या खातीर म्हजे खातीर तुजें आमोलीक रगत तुजें वारयलाय. आमोलीक रगत वारयलाय. त्या कुर्सार कुर्साचेर वर्तो त्याग सॅक्रिफायस केलाय. त्याग sacrifice केलाय. तेतेलेस्ताय, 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 तेतेलेस्ताय. तेतेलेस्ताय. मोगाचें न्हू आमकां देवान भाग्यवंत जावंक आपयलां आनी आज आमी उगडास करता भाग्यवंत सांत चार्ल्स बोरोमियोचो. भाग्यवंत चार्ल्स बोरोमियो केदाळे म्हणटलो वय हांवें उतर प्रायर पर्यंत जियेसय म्हणना, पूण हांवें भाग्यवंत जावन मरासय. कितलीं अपुरबायचीं उतरां. हांवें उतर प्रायर मरासय म्हणना, म्हणजे लांब आवक म्हाका मेळासय म्हणना,
पूण भाग्यवंतपणान हांवें मराचंय आनी सासणेक जिवीत आपणायचंय. म्हाका न्हू ह्या म्हयन्यांत देव आमकां हेंच आपण दिता. चार्ल्स बॉरोमियोक ताज्या काळजांत ताणें पातयल्ल्या बरी आमी लांब अवकाशाचें म्हणना. म्हाका न्हू आमी भाग्यवंतपणी मराचंय तीच कृपा देवा लागीं आमी मागया. आनी भाग्यवंतांनी कितें केलें म्हाका न्हू सांता भक्तांनी वय तांणी समया जेसूचेर दिश्ट घाली. तो दोळ्यान दिसना तरी तो आसा म्हणून ते पातयेले आनी मागण्याचें जिवीत जियेले. हरांक बोगसून ते जियेले आनी सेवा साकरी करून जियेले. देखून म्हाका आमी भावार्थान जियेजय, सेवा साकरी करून जियेजय, हेरांक बोगसून जियेजय. तर देवा लागीं आमी मागया. समया म्हाका मागोंक शिकय, सांता भक्तां बरी मागोंक शिकय, भावार्थान भरवशान मागोंक शिकय, बोगसून म्हाका मागोंक शिकय. मागणे करूंक शिकय, भावार्थान भरवशान तिरासणेन सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. भावार्थान भरवशान तिरासणेन सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सगळींच्या बापा लागीं आमच्या रसनारा लागीं सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. रायांच्या राया लागीं आमच्या बसनारा लागीं सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सगळ्या काळजांत आनी सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान आनी सगळे सत्तेन, सगळ्या काळजान आनी सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान आनी सगळ्या सत्तेन वर्ते पातयेणेन मागूंक शिकय. वर्ते पातयेणेन मागूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. मोगाचें न्हू आमी मागणें करता आसतनाच आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या खातीर आमी मागता. जो कोण काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात तांच्या खातीर आमी मागया. तशेंच जे कोण विविध गरजांनी आसात, कश्टांत आसात, पिडेशिडेंत आसात, समस्यांत आसात, तांतवार आसात. थोड्यांक काम ना, थोड्यांक सैरीक जायना, थोड्यांक काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना. 6 जाणांची भुरगीं पिडेस्त आसात, आवय बापूय पिडेस्त आसात, भाव भयणी पिडेस्त आसात. व्हड खस संकट तांकां आयल्यात. अर्थीक अडचणी आसात. तांचे बिझनेस वेपार वहिवाट बरो चलना, गिरायकी नात, भायर दिल्ले पयशे फाटीं येवनात, रीण काण गेला फारीक करूंक तांकां जायना. विविध तरान कश्ट जातात. व्हड कश्टां संकश्टां सांबाळल्यात. 6 जाणां सैतानाची, देवसराची, खोटेपणाची सकत दोस्तां आनी जायते जाणां मानसीक पिडेस्त जाल्यात. आनी थोड्यांक सोसूंक जायना ती दूख आसा, दंपरागंटी दुखतात, चलोंक जायना, राती न्हीद पडना थोड्यांक. आनी थोड्यांक दुस्मान आसात आनी तांचे विरोध कोर्टान केस केल्या, पुलीस केस केल्या, जैलांत आसात, कोर्टाची केस चलोवन आसा. जायत्या आकांत आसात. बैला गांव वचों आश येतात, वचोंक जायना, पासपोर्ट जायना, विजा जायना. आनी बैला गांव गेल्यान थंयसर काम ना 6 जाणांक. 6 जाणांक थंयसर परमनंट रेसिडेन्सी ना आनी थंयसर परमनंट विजाय मेळना. 6 जाण विविध तरांचे कश्ट आसतात. परिक्षा बरयतात, परिक्षेन पास जायनात, शिकोवंकूच तांकां जायना, उगडासाची सकत उणें जाल्या, जायत्या वायट सवयांक वळख जाल्यान ते वायट सवय सोडूंक जायना. हर एकल्यां खातीर मागया मोगाचें न्हू. आज जन्म दिवसाचें नुसतं आसा 76th बर्थडे ऑफ चार्ल्स जोकीम लोबो. तशेंच रेनिटा लोबो, रेनिशा रेशल डिसोजा मुक्का, ऑस्टिन सिक्वेरा दुबय, नालिनी ब्रगांजा 60th बर्थडे बँड्रा,
ग्रेसी डिसोजा वालेन्सिया, स्टॅनी डेसा बोंदेल. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसात. देवान तांकां फोव केल्या सर आशिर्वाद आनी बेसांव पासत. नायना फेर्नांडीस USA, तशेंच मरियमाच्या मानाक आनी सांत आंद्रेच्या मानाक जायते आशिर्वादां बेसांवां मेळिल्ल्या पासत. नायना फेर्नांडीस USA. आपोलीन उडपी जनन दिवस जावन आसा. आयवन पिंटो पालघर. तशेंच जायते आशिर्वादां मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. रायना सल्डाना. जायती आशिर्वादां आनी बेसांव मेळिल्ल्या पासत विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस फॉर द कन्फर्मेशन एनिवर्सरी ऑफ राजीत फेर्नांडीस. वेलंकडी मायेच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे. पावन मोंतेरो सुरातकाल. सर सांत भक्तांच्या मानाक रोसी डिसोजा बोंदेल आनी दैविकाच्या मानाक अनिता. जायते संगती मेळिल्ल्या पासत जिवितांत विशेष आशिर्वादीत जाल्लो अनुभव जाता. देवाचो दैवीक अनुभव जाता. देखून सोनी पिरेरा फॉर द गिफ्ट ऑफ तिया डिसिल्वा अँड फॉर हर गुड हेल्थ रिटा डिकुन्ना. हांचे सांगात आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन देवा लागीं आमी म्हणया देवा म्हाका मागोवंक शिकय. पळय समया भावार्थान तिरासाणेन सगळां बगसून सगळां लागीं राजी जावन मागोवंक म्हाका शिकय. समया म्हाका मागोवंक शिकय. दीस वाडतना दीस बुडतना सम्या म्हाका मागणे करूंक शिकय. सुखान दुखांत आनी पिडेन भलायकेन सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. जैतान संतोष भक्ताना सल्वने निराशी जाताना. जैतान संतोष भक्ताना सल्वने निराशी जाताना. कलत्या काळजान आमकां मागोवंक शिकय. कलत्या काळजान आमकां मागोवंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. भावार्थान बरवशान तिरासाणेन सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. विविध त्या सांग खातीर म्हाका उलो दिला. टीना पिरेरा आनी कुटुंब. विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब. स्पेशली टू हील माय डॉटर्स स्टमक अँड शोल्डर पेन. बर्नर्ड मोंतेरो फॉर द गुड हेल्थ ऑफ एलिझा क्रास्टा उकिनाडका फॉर द reimbursement of loan amount. Pramila Almeida Brahmavar for the speedy recovery of Victor Dicuna by Rita Dicuna. मरणांतीक पेड्यांतल्यान देवान निवारच्या पासत आनी कश्टा संकश्टांतल्यान देवान बेगीनच सुटका दिवच्या पासत. वायटाच्या खोटेपणाच्या दुश्ट शक्तींतली सुटका मेळच्या पासत. बिझनेस बऱ्या तरान चलच्या खातीर वय नवें एक बिझनेस प्रारंभ केल्ले बॉम्बेंत घाटकोपार. थंयसर बरें बिझनेस जावन वय करशिल्ले पयशे सगळे वय पाटी मेळोन तांचो लाभ जावच्या पासत. काम वचनाशें कामगारांक काडून आसात त्या फॅक्टरींत त्या इंडस्ट्रींत त्या ऑफिसांत काम वचनाशें. विजा मेळच्या पासत. पासपोर्ट जावच्या पासत. दुबय कामाक वचून जायते म्हयने जाले. वेळार थंयसर काम मेळच्या पासत. बरी सैरीक मेळच्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. परिक्षेंत पास जावच्या पासत. आडवण गेल्ल्या पुतान दुवेन सारक्या वाटेन येवच्या पासत. काजर जावंक आयकल्ल्यांतल्या पुतान तशें दुवेन काजर जावंक ओपोवन वेळार काजर जावच्या पासत. कुटुंबांत शांती समाधान येवच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. जाग्याच्या समाशीत तयार जावच्या पासत. भाव भयणी मते माया मोग एकवट येवच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी भावार्थान विश्वासान देवा लागीं आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्यां बसोती भावार्थान विश्वासान मागया. हो म्हयनो भावार्थ्यां खातीर मागचो म्हयनो. डायना एम फेर्नांडीस मागोवंक उलो दिता. देवादीन विक्टर फेर्नांडीस आनी कुटुंबांतल्या सर मालगड्यां बसत. देवादीन डेरेक नाझरेत पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. ज्योती डी आल्मेडा कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. ज्योती डी आल्मेडा उद्यावर. देवादीन लिडवीन फेर्नांडीस उद्यावर कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उगडास करतात. विन्सेंट पिरेरा. तशेंच देवादीन मार्गारेटा
गॅब्रियल डिसिल्वा आजेकार कुटुंबात मोठमोठ्यान उडास करता नायना फेर्नांडीस USA देवादीन रोजी वेगस रोजी डिसोजा पाडुबेल्डे बेनेडिक्टा डिसोजा आणि फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा टोनी राज जेकब आणि एफ्रोजिया डिसोजा सिल्वेस्टर मिरांडा पाउलिन मिरांडा सामवती सर आत्म्यास उडास करता स्टीवन विल्मा क्रास्टा सर मालगड्या बसत मागणे करता आयवन डिओना पिंटो फाल्गर देवादीन ब्रिजित पेरीस आणि तांच्या कुटुंबात सरलेल्या सर मालगड्या पासत वय मागोंक उलो दिला तशेंच कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता हरीश डिसोजा देवादीन मॅन्युएल फ्लोरिन कोरेया आणि कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता मेल्विन मेंडोन्सा पेर्मुदे परतून आमी मोगाच्यानो ह्या मालगड्यां बसत आनी सर कुटुंबांतल्या मालगड्यां बसत मागया समया म्हाका मागोंक शिकय ताळणेन सांपडन असे जागे रावन मागणें करूं म्हाका शिकय ताळणेन सांपडन अशें जागी रावोंक सम्या आमकां मागणें करूंक शिकय संसारी वस्तूंची गुलाम जायनाशें सम्या आमकां मागणें करूंक शिकय काळजांत आमच्या दुबाव भरतना बेबिरांत आमकां दोस्ताना काळजांत आमच्या दुबाव भरतना बेबिरांत आमकां दोस्ताना दिव्येर पडून आमकां मागोंक शिकय दिम्येर पडोन आमकां मागोंक शिकय मोगाच्यानो आमच्या मालगड्यां बसत मागोंक आमी मुद्दरशीं देवादीन क्रिस्टोफर आनी सेरफीन पायस कुटुंबात मरण पावल्या उडास करता ग्रेसी सेरावो देवादीन फेलिक्स साल्डाना जॉन आनी लुसी साल्डाना मेरी लोबोवा मंजूर एंटनी आणि सिसिलिया डी अल्मेडा कुटुंबात मरण पावल्या उडास करता फेल्सी देवादीन जॉन साल्डाना मॅगदलिन साल्डाना आणि मार्सेलिन साल्डाना फेर्माई फ्रांसिस वेगस बजपे लॉना डिसोजा मुल्की सर आत्म्यास उडास करता टोनी मातयास आणि कुटुंब उडपी देवादीन नतालिया आणि जानेट डिसोजा सुरतकल कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता हिल्डा जोसेफ डिसोजा मुदरंगडी सेकंड डेथ एनिवर्सरी कैतान वी बॉर्गेस देवादीन सेवरीन आणि संतान फेर्नांडीस किन्निगोळी देवादीन डेविड डिसोजा दायरेगुड्डे रेजिना कार्डोजा दारेगुड्डे आणि पपेट बारेटो दारेगुड्डे कुटुंबात मरण पावल्या उडास करता थॉमस डिसोजा आणि कुणप बजपे देवादीन लाजरस फेर्नांडीस बजपे कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता रोजी डिसोजा बोंदेल गरजेवंत आत्म्यास उडास करता रोसी डिसोजा बोंदेल अनाथ आत्म्यास उडास करता रोसी डिसोजा बोंदेल तशेंच पुलगतल्या आत्म्यास उडास करता देवादीन जोसेफ डिसोजा बोंदेल ऑजवर्ड डिकोस्टा थॉमस आणि कार्मिन मेंडोन्सा ओ मंजूर सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन समिया आमकां मागोंक शिकय म्हण आमी मागया पुलगतले सर आत्म्यास उडास करया आनी म्हणया समिया आमकां मागोंक शिकय पवित्रज्ञा लगी पराक्लिता लगी सौम्या आमकां मागणें करूंक शिकय मसदारा लगी बसवंदारा लगी सौम्या आमकां मागणें करूंक शिकय साथ देण्यानी आमकां बरोंक बरा फळांनी जिवी सोबोंक साथ देण्यानी आमकां बरोंक बरा फळांनी जिवी सोबोंक पवित्रज्ञा लागी मागोंक शिकय पवित्रज्ञा लागी मागोंक शिकय वय मोगाच्यान आमी मागया मरण पावल्या समेस्त बसत देवादीन जुलियन आणि कार्मेलिन फेर्नांडीस थॉमस रॉड्रिगस इव्हलिन आणि जेकब डेसा थॉमस आणि कार्मिन मेंडोन्सा वा मंजूर बर्थ एनिवर्सरी चार्ल्स डिसोजा फ्लोरिन आणि लॉरेन्स सिक्वेरा वा मंजूर कुटुंबात मरण पावल्या उडास करता क्रिस्टियन लेविस मुल्की लिल्ली सिक्वेर देवादीन लिल्ली सिक्वेरा एलिया सिक्वेरा मर्सिन मार्टिस फिलिप फेर्नांडीस
साल्वादोर आणि मेल्विन फर्नांडीस, पुलकंतल्यात सुडास करता रोजी फर्नांडीस, नातालिया आणि देवादीन नातालिया आणि अँटनी फर्नांडीस, जॉन आणि रोनी फर्नांडीस, एडविन फर्नांडीस, डेथ ॲनिव्हर्सरी 5th डेथ ॲनिव्हर्सरी ऑफ ॲग्नेस डिसोजा, देवादीन जॉन आणि एलिझाबेथ डिकोस्टा सिद्धाकट्टे उडपी, लिओनार्ड जेराल्ड फर्नांडीस 1st डेथ ॲनिव्हर्सरी, लोबो गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या सुडास करता जोसेफ जॉन डिसोजा, लीना मेरी डिसोजा, स्वता गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या सुडास करता जोसेफ जॉन डिसोजा आणि लीना मेरी डिसोजा, देवादीन जे पिंटो, लेविस गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या सुडास करता शारोन लेविस, कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तान सुडास करता जस्टीन, तशेंच देवादीन रोसलिन तावरो बाजपे, लुईस तावरो बाजपे, विक्टर फर्नांडीस आणि तशेंच कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता लिली फर्नांडीस. सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. मोगाच्यानो आमी मागोवन शिकासय. देवाक मानवा सारकें मागल्या वेळार आमी भाग्यवंत आनी सांत जाता. सांत चार्ल्स बोरेमियोबरी आमी मागासी. पोरण्या तेस्तामेंतान दावीद रायान मागले मोगाच्यान आमी वाचता. थंयसर मुखार आयलो गोलियात हातांत व्हडली तालवार घेवन, भालो घेवन, भरची घेवन, झुजाची हातारांक घेवन आयलो. पूण मोगाच्यानो दावीद कितें म्हणालो थंयसर सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 17व्या अध्यायांत 40 आनी 5 ओळीर 1 सॅम्युएल चॅप्टर 17 वर्स 45 दावीदान गोलियाताक जाप दिली, तूं म्हजेशी तालवार भालो आनी भरची घेवन आयलाय, पूण हांव तुज्या लागीं दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां. इस्रायलाचो फौजींचो देव तो, तुवें ताका सवाल घालाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान थंयसर झुजाचें वातावरणच दावीद बदलिता. दावीदा लागीं कांयच हातेरां नात, पूण जिवंत देवाक मोगाच्यान तो मदें आपयता. ताच्या दुस्माना आनी देवा मदें झूज जायशें करता तो मोगाच्यान पयस रावता. पयत पुस्तक तेंच म्हणटा, शांत रावा, प्रशांत रावा, हे झूज देवच तुमच्या खातीर झुजतलो. वय मोगाच्यान देवच आमच्या खातीर झुजता, तर आमी मोगाच्यान झुजची गरज ना. आमी देवाचेर पातयेनी दवरल्या पुरो. आमी केवल बोक्षी आनी भावार्थान मागासय. बोगसाणें दिवन हेरांची सेवा करन देवाचेर पातयेणीन मोगाच्यान ह्या म्हयन्यांत आमी जेवया. सर आमच्या मालकड्या बसत काळजांत तावन आमी मागया. सर गरजो समिया मुखार आमी दवरया आनी समियाक आमी म्हणया, समिया म्हाका मागोवंक शिकय, आनी ताचे आशिर्वाद आमी जण घेवया. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय, भावार्थान बरवशान थिरासणेन. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय, भावार्थान बरवशान थिरासणेन. सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय, सम्या आमकां मागणे करूंक शिकय. ये 26 पेज 26. येतावामी वडा संतोषान समिया समोर तुझ्या, गाता स्तुती वडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगीच्या, जेवणार तुझ्या समिया. उर्बेन आमी आयल्या बत्ती मोना, तुका आमी बसिता. काळसा मना एकसा तुझी स्तुती गाता. वरदान बलिदान तुका आमी देता.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज भाग्यवंत चार्ल्स बोरोमियो धर्माध्यक्षाचो आमी उगडास करता. हो म्हयनो नोव्हेंबर म्हयनो भाग्यवंताचो म्हयनो. मरण पावले आमच्या मालगड्यां खातीर आमी व्हडा मोगान आनी वर्त्या तरान उगडास करन मागचो म्हयनो. ह्या म्हयन्यांत चार्ल्स बोरोमियोचें जिवीत आमकां एक आदर्श आनी प्रेरण जावन आसा. तो जियेल्लो 16व्या शतमानांत 1538 इसवेंत तो जल्मलो. 40 वर्सांच तो मरण पावलो 1584 इसवेंत. तो तेन्ना आसल्या पापसाहेब पियूस चौथ्याच्या भयणीचो पूत म्हणजे पापसाहेबाचो मावळो जावन आसलो. ल्हानपणांतूच चार्ल्स विशेश भक्तीपणाचो व्यक्ती. ताच्या तरणाट्या प्रायर तो रोमाक वता. पापसाहेब ताका ताच्या जायत्या राष्ट्रांचो आडलतेदार जावन ताका नेमता. ल्हान प्रायर तावनूच विशेश जबाबदारेन विशेश देवाचेर पातयेणेन आनी भक्तीपणान मागण्याच्या स्पिरितान ताची जिणी असो प्रारंभ करता. मात न्ही उपरांत तो याजक जाल्ल्या वेळार उपरांत तो आर्च बिस्प जालो आनी सांगात आस इगज मतेन जायते हुद्दे ताणें आपणायले. जायते सेमिनरी ताणें उक्ते केल्यो आनी हर एका तरान पवित्र सभेक रुपांतर करूंक बदलावण हाडूंक आनी चड क्रिस्त सारक्या दुबळीकायेन विधेयपणान आनी निश्कळपणान जियोंक सगळ्या पवित्र सभेक ताणें उलो दिलो जावन आसा. ल्हान भुरग्यांक पवित्र कुमगार घेवच्या पयलें दोतोन शिकोवंक ताणें विशेश तरान वय पवित्र सभेंत ताणें एक वय मार्गदर्शन दिल्लें जावन आसा. देखून दोतोरनीचो पात्रोन म्हणटा दोतोन शिकयतल्या त्या शिक्षांक असो तो पात्रोन जावन आसा. ताचे थंय आमी शिकता एक विशेश शेगूण जे कितें ताणें सामका म्हणलें. आमचे जिवीत असो एकच उद्देश जायनाय की हांवें लांब आवक वांचा जाय म्हणून बगार हांवें मरता आसतना भाग्यवान जावन मरासy. म्हाका जेन्ना आज आमकां एक ही ताळणी येता की हांवें लांब आवक वांचा जाय देखून हर एक तरान वय हांवें डायट करी जाय खाणा जेवणाची मीत शिस्त हांवें सांबाळी जाय आनी हर तरान हांवें प्रयत्न करन हांवें वेगी मरोन जो लांब आवक वांचा जाय म्हणून. पूण म्हाका जेन्ना चार्ल्स बोरोमियो आमकां उलो दिता लांब आवक वांचून जर तर आमचो आत्मा होगडायलो आमचो जीव होगडायलो तर कितें फायदो. मरता आसतना भाग्यवान जावन मरासy. म्हाका जेन्ना एक घडीभर दोळे धांपया हिंच उतरां आमच्या काळजांत ती गुणगुणो दी परतून परतून आमकां आयकों दी. मनशान केवळ लांब आवक वाचल्यार पावना. मरता आसतना भाग्यवान जावन मरासy. सम्या आमकां ही कृपा दी. भाग्यवान जावन मरोंक तुज्या आमोलेक रक्तांतय शुद्ध परिशुद्ध जावन मरोंक तुज्या कुर्साच्या जैतांतय ह्या संवसाराच्या सर ताळण्याचेर वनवण्याचेर वडण्यातय जैत व्हरोन मरोंक आमकां फावो कर. देखून आमच्या पातकांचें बक्षणें आमी मागता. सम्या जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय हांव एक पातकी म्हूण वळखून घेता. म्हजी पातकां तूं बोगोस आमकां आमच्या पातकांतलें आमकां सुटका दी. सम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. सम्या जेजू आमकां पातक्यां सोडोवच्या खातीर वर्तें मोल तुवें दिलें. गेसेमानी मोळ्यान तूं रगत कामेलोय त्या घडये तावन कुर्सार 11 सप्टेंबर रगत वारयता पर्यंत 7 फावटीं तुवें रगत वारयलें आनी तुजो आत्मो देवाच्या हातांत समर्पण दिवन सर संपतलें तेतेलेच ताय म्हळें. आमच्या सोडोवणे खातीर जें कितें सोसूंक आसा सगळें सोंसलां. सम्या तुज्या त्या आमलेक रगतान आमकां बक्षी आनी आमकां रुपांतर कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सम्या जेजू तूं मेलोय तरी पुनर्जिवान जालोय त्या पुनर्जिवानपणांत तुवें आमकां भागीदार केलाय. सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसोन निरंतर पवित्र आत्म्याचे सकत तूं आमकां धाडताय. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन केतल्या फावटी पातकांत पडल्यार उठोन परतून भाग्यवंत जिणी जियोंक आमकां फावो कर. सम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा तुज्या धर्माध्यक्ष भगवंत चार्ल्साक दिल्लो पवित्र आत्मो तुज्या सभेचेरी निरंतरी पेटय. ताचे वरवीं थांबनासतना तिचें रुपांतर कर.
आणि जेजूचो उपकार घेवन ताच्या समुखामळ असो परजळ संवसारा दाखोवंक तिका कोरपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सर्व एक कूड. एक कुडीच्या विविध सांद्या बरी आमी एकामेका मेळोन आसाव. देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ले कुरपेक सरी जावन आमचे थंय आसलेली देणी विविध. एकल्याक प्रावाद करचें देणें मेळना जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रावाद करूं. कारबार चलोवचें देणें मेळना जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तें तो चलोवं. तो शिकोणदार जाल्यार आपले देणें तो शिकोवच्याक वापरूं. हेरांक उत्तेजन दिवचें देणें मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं. दान दितलो उदार मनान दिवं. अधिकार चलयतलो जतनेन चलोवं. दयाळ करण्यो करतल्यो तो हस्त्या तोंडान करूं. तुमचो मोग निश्कपटी जायचे. वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जाया. एकामेका क्रिस्ती बावडा भाशेन मायपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यात एका प्रास एकलो पयले जाया. कळनातलेले मिनातेन आनी आत्म्याचे उमेदीन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या भरोशांत संतोष पावा. कश्टा आनवारामध्ये सुस्नीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. गरजेंत आसल्या तुमच्या बावंडाक कुमोक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. तुमकां दग दितल्याचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हळें हांवें शिराप न्हय. संतोष पावतल्या सांगता संतोष पावा. रडतल्या सांगता रडा. सकटा थंय एकच रितीन चला. देवाचें उतर हें. देवाची वडोदकार. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजांत गर्व ना. म्हज्या दोळ्यांनी वडविकायेची दिश्टी ना. वडपणाचो रस्तो हांवें दवरूंक ना. म्हजो हात पावना तसल्या कार्याक हांवें हात घालूंक ना. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. करेंच म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. आवयच्या हरद्यार न्हिदलेल्या दूध सोडलेल्या बाळशा बरी म्हजें काळीज शांती समाधानेन जियेता. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. ए इस्रायला, सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर आतां आनी सदां सर्वदा. श्लोक. तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया. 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 येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी. हालेलुया. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांग लोका परमणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसम्या. तवळ जेवणार बसून असलेल्या मधल्या एकल्यान जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस भागीस सई. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एकल्या मनशान व्हड एक जेवण केलें आनी जायत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ जाताना सगळें तयार जालां. येया म्हणून आपयलेल्यांक सांगूंक ताणें आपल्या साकरांक धाडलो. पूण ते सकड एक सारकी निबान दिवंक लागले. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोला घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवन येजय. देखून दया कर, म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक हांव आतां भायर सरलां. देखून दया कर, म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हळें, हांव काजर जालां तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकर फाटीं आयलो आनी सगळी गजाल ताणें धनियाक सांगली. धनी सगळो सुरागान पेटलो आनी शाकरा सांगी लागलो, तुर्तान भायर सरन शाराच्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वच आनी सक्कड दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, कुरड्यांक आनी तोंट्यांक आपोवन हाड ये. उपरांत तो म्हणालो,
सायबा तुजे हुकमे प्रमाणे सक्कड कन जालें पूण आनीकी जागो आसा. तवळ धनियान शाकरा सांगलें तर तूं राज रस्त्यांनी आनी वय बदलेच्या वाटांनी वच आनी लोकांक बोळान भितर हाड आनी अशें बरो म्हजें घर. हांव तुमकां सांगता जांकां आपयल्लें तांचे मदलो कोणूच म्हजें जेवण साकोंक पावचो ना. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. हो नोव्हेंबर म्हयनो भाग्यवंताचो म्हयनो. आमकां भाग्यवंत जावंक आपोवणें मेळ्ळां. तर कशें आमी भाग्यवंत जावयेत. आयच्या पयल्या वाचपांत रोमाकारां बरयल्लें पत्र 12 अध्यायांत मोगाचे न्हू आमकां जायते आपुरबायेचे सल्ला दिल्यात. ते पाळूंक त्या प्रमाणे जिवंक तितले कठीण न्ही, तितले कश्टी ना, सुलाभ. एक मनोभाव आमचो जायचे म्हणटा देवाचें उतर. भावा भयणीनो आमी सबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सर एक कुडीच्या सांद्या बरी आमी एकामेकाक मेळोन आसा. वय मोगाचे न्हू संवसारांत जियेत आसतना आमकां अशें बगचें की हांव म्हजे इतल्याक जिवेवेत. पूण मोगाचे न्हू देवाचें उतर सांगता आमी एकामेकाक मोगाचे न्हू होंदवून आसांव, चिडकोन आसांव, एकवटांत आसांव. आमी वारें घेतांव तर आमी जिवंत आसांव, स्वास घेतांव तर ते स्वास सयत हेरांनी मोगाचे न्हू सोडलेलो स्वास म्हजे भितर एकता आनी हांवें सोडलेलो स्वास हेर सगळे मोगाचे न्हू तो स्वास घेतात. सुकण्या सावजांनी आनी त्या वनस्पतीन रुखा झाडांनी मोगाचे न्हू सोडलेलो तो स्वास सयत हांव घेतां. तर मोगाचे न्हू हांव इंडिपेंडंट न्ही, आय एम ऑलवेज डिपेंडंट. आय एम ऑल्सो इन कम्युनियन विथ द होल ऑफ नेचर. आनी विशेश जावन पवित्र सभेन मोगाचे न्हू आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे देखून आमी भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार एकामेकाची सेवा करची, एकामेकाक बोगसूंचें, एकामेकाक आदारसून सुदारसून व्हरचें. मोगाचे न्हू जायत्या तरान स्वार्थान आमी भरिल्ल्या वेळार आमी गर्व आनी हंकार जाता, एकामेका लागीं झगडटा आनी एकामेकाक हिणशिता, एकामेकाक सकला घालता, एकामेकाक दुखयता. पूण मोगाचे न्हू भाग्यवंत आयचो सांत चार्ल्स बोरोमियोबी मोगाचे न्हू एकामेकाच्या सेवेक आमी आमकांच समर्पण दिसय. मात न्ही त्या पयल्या वाचपांत क्रेक देवाचें उतर म्हणटा तुमचो मोग निश्कपटी जायचे, निस्वार्थी जायचे, वायटा कांटाळून बऱ्यांक लब्धले तुमी जायचे. मोगाचे न्हू अशें आमी जियेल्ल्या वेळार सम्या जेजून दिवच्या त्या सर्गींच्या जेवणाच्या आपोण्याक आमी पाळो दिवन थंयसर सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश जाल्ल्या बरी जाता. समी जेजू म्हणटा सर्गींच्या जेवणाक आपोण दिलें सबारांक पूण ते आयले नात. आपयलां सबारांक पूण आयलेले थोडेच. मेनी आर कॉल्ड बट ओनली फ्यू आर चोजन. सबारांक आपयलां मोगाचे न्हू. देखून हांगासर आसा दैवीक उलो रेतीर मंदीर, दैवीक उलो हांगासर आसा. डिवायन कॉल, डिवायन इन्विटेशन, डिवायन वेलकम इज देर. पूण तूं येवंक तयार आसाय की थंयसर मोगाचे न्हू सबार जाणांनी सबार निमा दिली, एक सारकी निमा दिली. एकल्यान म्हळें हांवें एक जोत बैलांचे पाडे घेतल्यात तांची परिक्षा करूंक आसा. आनी एकलो म्हणलो हांवें नवें तें शेत घेतलां. आनी एकलो म्हणलो हांव नवेंच काजर जालां. ह्या आयच्या काळार मोगाचें म्हणूंक आसा म्हाका साहित्य शिकोवंक आसा, म्हाका तो वेपार वैवट करूंक आसा, म्हाका थंय फंक्शनां वचोंक आसा, हांगासर परबेक वचोंक आसा. ह्या संवसारी संगतीनी हांवें खुशालायेन जिवंक आसा. थोडे दीस उपरांत हांव देवाच्या राज्याक येतलो म्हणून. पूण मोगाचें न्हू आमी गळाय करून असो आजच तो दीस जावन आसा. हियर अँड नाव द लॉर्ड इज कॉलिंग यू टू द फीस्ट ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड. देवाच्या राज्याक आपोवणें मेळ्ळां तर आजच म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं होय म्हण आनी देवाच्या राज्यांत प्रवेश जा. चार्ल्स बोरोमियोक ल्हान प्रायरच मोगाचें तें आपोवणें आयलें तें ताणें स्विकार केलें. आमी ल्हान प्राय जावं दी, व्हड प्राय जावं दी, जेन्ना देव आमच्या काळजाच्या दारार पडयता तक्षण काळजाचें दार आमी उक्तें करया. आमी सम्या तें एकवटया. सगळ्या पवित्र सभेच्या आमच्या क्रिस्ती कुडीच्या सांद्या सांगाता मेळोन सर्गींच्या राज्याचे सांदे आमी जावया. आनी अशें मोगाचें न्हू आमी देवान आशोवचे बरी खरेपणी भाग्यवंत आनी पवित्र जावया. तर आमकां आमी उंड्या आनी वायना सभे देवाक समर्पण दिवन पेटोवणेचें गीत आमी गावया. C6 पेज 95. उंड्या संगी घे आमची काळजां अत्रेकता ती तुका ये बापा सगींच्या मोगाच्या.
तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजीर जाल्या आमच्यो ल्हान ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्या तुजे लागीं एक सांग आमी भोव आशेता ये बापा सगींच्या उंड्या संगी गे आमची काळजां अत्रेकता ती तुका ये बापा सगींच्या मोगाच्या. भावा बहिणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समाजवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवा. बापा आमच्या साश्णी गवळ्या भाग्यवंत चार्ल्स तुज्या परजेसो गवळी आपणा बसत आनी आपल्या परजे बसत भेटयतलो त्यांचं बलिदान आमी तुका समर्पित हांव. ह्या बलिदाना वरवीं जशें ताची गवळीक उर्बा आनी हेरशे गूण तुवें वाडयली तशेंच आमच्या गवळ्यांची उर्बा पेटय आनी आमच्या जण एकल्याच्या भेसाक गरज तेसे गूण वाडोवन आमचें जिवीत फळाबरीत कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. पयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत चार्ल्स बोरोमियो तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमू तूं तुज्या पवित्र सभेक फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमची गिन्यान उस वाडयता आनी ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट
परगटुया येसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सवुंड आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त आमी उडास करता. बापा तांकां तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे बर्नार्ड मेड्स यासुडीच्या त्या मारतेर सांता भक्तां सांगाता ससनाच्या सुखांत ती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदीं येजय. आमी भाग्यवान जावन एकामेकाच्या एकवटांत एकामेकाच्या सेवेंत एकामेका बगसून जियेजय देखून भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायट अविज्ञानांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर शानात्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजगडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे आमकां शांती समाधानीन वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी संसारा जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे येसू माय म्हाका सगळं शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या ताच्या सासणाच्या सर्गींच्या जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फवना पूण जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. आमेन. D16 पवित्र जेवण सगळेचे जेसूनस आमकां वाडचे अत्रेगान आमी सेवचे केदे वर्ते भाग आमचे आमच्या सम्या आनी आमच्या देवा जीवित दिवच्यानी सादेवा तुझे रगत मास्तू आमकां वाणताय मोगान आमचे थंय एकवडताय पवित्र जेवण सगळीचे जेसूनस आमकां वाणचे अत्रेकान आमी सेवचे केदे
वर्ते भाग आमचे. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं बोपोय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तुज्या सर्गींच्या जेवणाक तूं म्हाका उलो दिताय. तुज्या उल्या पाळो दिवन सदांच बावडतान जियोंक सकाळां बोगसूंक गरजेवंतांची सेवा करूंक आनी उदारपणान दान धर्म करूंक म्हाका तूं फावो कर. हर गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा तुवें विंचून काडलेल्या घोवळ्या भाग्यवन चालसान आपल्या मण्यारपणांत विश्वासीपणाची आनी प्रिती मोगाच्या करण्याची उमेदीची परजडीक देख आमकां दिल्या. आमी आमच्या अभ्यासाच्या कायद्यान विश्वासी रावूं सकाळां बोगसून सकाळां लागीं राजी जावन प्रिती मोगाच्या करण्यांनी आमचें जिवीत भरूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचेनो आतां हांगासर कोंकणीची वस्तेची रेतेरी जावनूच आसा. ब्रेस्तारा दनपारां 1 वरा पर्यंत जातली. मोगाचेनो त्या रेतेरींत आसलेल्या समेस्त बसत आनी दैवी कलोरेत्या मंदिरा बसत मोगाचेनो भक्तीपणान मागात. आमच्या शनिवारा तरी एका दिसाचे रेतेरी तुमी येया. हेरांक आपोवन हाडा, भुरग्यांक आपोवन हाडा, विशेश तरान तरणाट्यांक आपोवन हाडा आनी आशिर्वाद जोड घेया. कोणाक परतून कोंकणी वस्ती रेतेर जायची नोव्हेंबर म्हयन्यांत 20 तारखेतावन आसा. 20th ब्रेस्तारा सांजेर 4 वरां रेतेरीचो प्रारंभ जाता आनी 23 तारखे पर्यंत आसता. कन्नडांत रेतेर जाल्यार कन्नडದಲ್ಲಿ ನವೆಂಬರ್ ತಿಂಗಳ 13ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 16ನೇ ತಾರೀಕಿವರೆಗೆ ಅಂದರೆ ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆ ಅಥವಾ ಶುಕ್ರವಾರ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬರ್ಬೋದು. ಶುಕ್ರವಾರ ಶನಿವಾರ ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ವಿಶೇಷ ಕನ್ನಡ ಧ್ಯಾನಕೂಟವನ್ನು ಬ್ರದರ್ ಆಂಟನಿ ರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಬ್ರದರ್ ಶಿಜು ಥಾಮಸ್ ರವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ನಡೆಸಿಕೊಡಲಿದ್ದಾರೆ. ವಿಶೇಷವಾದ ಸ್ವಸ್ಥತೆ ಹಾಗೂ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಾಗೂ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕಕ ಅನುಭವಕ್ಕಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಬನ್ನಿರಿ. 28 ತಾರೀಕಿಗೆ ಫ್ರಮ್ 28th November, ದಟ್ ಈಸ್ ಓನ್ಲಿ 3 days. वय ती रेतेर शुक्रार शनिवार आयतार 3 दीस काजरी जोड्यांचे विशेष संमेलन. सगळे काजरी जोड्यांनी मोगाचेनो भाग्यवान जावन तुमकां एक वर्त अवकाश. केवळ पाद्राब आनी सिस्टरांनी रिलिजियसांनी मात्र भाग्यवान जावचें न्ही, काजरी जोड्यांनी मोगाचेनो भाग्यवान जावचें. तुमकां एक वर्त अवकाश 3 दिसांचे रेतेर आसा. शुक्रार शनिवार आयतार 28, 29, 30 सिस्टर सेलीन आनी तांच्या टिमाची 12 जाणां येवन हांगासर भोव आपुरबेन ती रेतेर चलून वतले. दैवी कलोरेत्र मंदिराचे याजाकी आसतले. ही रेतेर फळा बरी जावंक चड आनी चड काजरी जोड्यांनी कुटुंबां समेत येवेत. भुरग्यांक सांगात, आवय बापाय सांगात येवेत. पण काजरी जोडी विशेष तरान आसा जंय थंयसर हजर आसा जंय तरणाट्या काजरी जोड्यान विशेष तरान येवंक प्रयत्न करा. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. E32. तुझ्या पवित्र जेवणान तुझ्या मांसारतान पोसताय आमकां सोमिया. तुझ्या दैविक उतरान तुझ्या सुख संदेशान उसवाड फांकयताय धन्या. सोमिया उपकार आठयता धन्या. तुझ्या येण्याक कृपे देण्याक अर्गा अर्गा ससना ससना. तुझ्या येण्याक कृपे देण्याक अर्गा अर्गा ससना ससना. मोखाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या तस्पान आणले. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.